हो, हे ऑनलाईन शॉपिंग ॲप आणतो नवरात्री धमाका म्हणून सांगून ना मस्त वस्तू उणेर विकता ती पत्तोळी सुमार दिवस लागून सांगता आशिल्ली ती कसं की पुरा दाय म्हणून सांगून ती कापून पळयता या गो पत्तोळी हायली हायली या गो पत्तोळी बिग बिलियन डेसस तुका संदाय पळे घे गो हो होईवे लाट्टू चेक कष्ट जाता रोटी मेकर घेऊच वे नका गो ते पुरा कॉस्टली गो चढ दिवस या ना गो ओ होईवे उंबल चेक कष्ट जाता वॉशिंग मशीन घेऊच वे ते सकड मस्त डेलिकेट असत गो मुकार गे हा मस्त थोडं जल्ला वेइंग मशीन घेऊच वे ओ नक गो पूरा ब्लर वेइंग मशीन कट जाऊन वत गो हा मेक कांजीवरम कीर्गी घेऊच वे ओ नक गो आमगेल गरज लग्गी अनके उणेर मेळत गो विंगड का संदाय गो हंग पळे घे गो मक नक्का आणि मग तू सांगचक ना त्या घेवसुंदी हे घेवसुंदी म्हणून आमगेला वीक्षक तन्वर हाक साक्षी दावन आसा ती निमगेल्यारी नाक म्हणटास नक्का म्हणल हाव नाही तुम्ही ओ होईवे हाव पत्तोली शॉपिंग केले रे आमगे ते अशी तुमगे ते कशी